आज इस्टर आणि आमच्या क्रिस्तांव भावांक भयणी हांव तांकां आज इस्टराची उर्मित परबी दिता। तुमकां खबर आसा 1 म्हयनो दीस दुखेन काडून जेवणाचेर हेचेर तेचेर सामकें देवाचें बायबलाचेर पुस्तक वाचून मागीर पेर्स करून हेंच्यांनी म्हयनोभर काडलो। मागीर गूड फ्रायडे जालें। गूड फ्रायडे जातकूच जेजूक खुर्सार मारल्या उपरांत आज जेजू जितो जालो आनी जेजू जितो जातकूच लोकांक संवसारांत ताणें दाखोवन गेलो की आपूण परमेश्वराचो पुत्र आनी हांव परमेश्वराचो पुत्र लोकांक लागून हांव येयला, लोकांक भोगसुपाक येयला, लोकांक बरें मार्ग दाखोवपाक येयला अशें जेजून दाखयलें। आनी तेजो आज दीस आनी हेकाच लागून हांव सगळ्यांक आयच्या इस्टर दिसाची उणवणीत परबी दिता। मागता तुमचे देवा कडेन जेजू बरें की तुमकां सदांच आरोग्य बरें दिवं, तुमकां आयुश्य बरें दिवं, तुमच्या भुरग्या बाळांक यशय दिवं, तुमच्या धंद्याक सगळ्या कारणान तुमकां सगळें बरें जावं। आयच्यान जावं सबंद वर्सभरात जेन्ना जेन्ना तुमी देवा कडेन केस करतली तेन्ना तेव्हा देवान येशून तुमकां सगळ्या बाबतींत बरें यश दिल्या पुरो मागता हांव देवा कडेन की तुमकां तुमच्या वांगडा सबंद गोंयकारांक सबंद लोकांक जे लोक जेजूक मानता तांकां सगळ्यांक हांव आयच्या इस्टराची उणीत परबी